like, subscribe and get notified. The Paroda Hill Forest in Cape Aim has once again been engulfed in flames, continuing a troubling yearly pattern that endangers biodiversity, displaces wildlife, and poses serious risks to nearby residents. Deputy Sarpanch Shailesh Jotkar has raised concerns, questioning whether these fires are natural or deliberately set. The recurring blazes have highlighted the urgent need for a thorough investigation and the implementation of strong preventive measures. तेच म्हाका एकदम एक्चुअली पळोवपाक गेले जाल्यार सांगता तुमकां हें खूब दुखद वायट दिसता. कितलींच अशीं वर्सां जालीं, फक्त म्हाका दिसता गेल्या वर्साक एकच वर्सा कांयच अशी बोवाळ नाशिल्लो उजो लागता म्हणून. नाजाल्यार फाटलीं कितलीं अशीं वर्सां जालीं, प्रत्येक वर्सा आमी पळयता की हांगा दोंगराक रानाक उजो लागता. आतां हो उजो लागता कोण घालता, कितें करता, कित्याक लागून घालता, कोण आपल्या शेतांनी घालता किंवा कोण आपल्या भाटान कितें निवळ करपाक लागून घालता, कितें तेजी कांय अजून पर्यंत येना. ह्या वर्साक कितें जालें, काल आमी पळयलें की सडनली हांगासर वयर दोंगरा हांगासर वयर सारकी वयर रान आसा, सामकें दाट रान, थंय उजो पेटपाक लागलो. उजो पेट्टा म्हणून आमी मागीर आमच्या आमदाराक कळयलें आनी आमदारान रोखडें इमिजिएटली कलेक्टराक, डेप्युटी कलेक्टराक, तशेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तांकांय बी कळोवन तांकां ज्या ज्या तेजेर कितें तरी उपाय योजना घेवन तेजेर तो उजो डावज करपाचो, पालोवपाचो तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्ली कडेन आसात. पूण जालें कितें की हें दाट जंगल जाल्ले कारणान एक तर थंय फायर ब्रिगेड वचनात, प्लस थंय वचपाचे वाटे सुद्दां मेळनात. आमकां मनशांक सुद्दां चलोवन वचपाक थंय खूब डिफिकल्ट जाता. सो ताजे कारणान तो उजो पालोवपाक खूब डिफिकल्टी आसा. आनी आतां पळयता तुमी अजून सुद्दां तो उजो आसा तो वयता तो दोंगर येता, अजून पालवलो ना, अजून पेटत आसा. सो हेजेर कितें तरी इन्क्वायरी जावपाक जाय की बाबा हो खरें कोण घालता, कितें तेजी मातशी हें जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता.